येवकार हा समृद्धा खणगावकर, सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स. आल्तीन ते बाटल्यान वचपी रस्तो केल्यात कामाक लागून बंद. इंडिकेटर्स नाशिल्ले बॅरिगेड्स दवरिल्ल्यान अपघातांचो जाला भय. मडगांव पुरुमेताच्या फेस्ताची फेरी सापडल्या वादात. मडगांव नगरपालिका आणि हेर अधिकाऱ्यांचेर उच्च न्यायालयाचो आदेश फाटीर मारिल्ल्याचो आरोप लायला सावियो कुतिनोन. FC गोवान केरळ ब्लास्टर्सांक हारावन 4-3 अशा फरकांनी मेळयले रोमांचक जैत. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. स्मार्ट सिटीचे आनीक एक स्मार्ट काम गोवा 365 उक्ताडार हाडला. आल्तीन ते भाटल्यान वचपी रस्तो फकत दुचाकीक लागून उक्तो दवरला. रस्त्याच्या कामाक लागून रस्ते बंद केल्यात, पूण थंय फकत एक बॅरिगेड रस्त्यार दवरला. ताका आवय ना बापूय. बॅरिगेटाक इंडिकेटर ना. स्ट्रीट लायट आसा म्हण बरें. पावसान लायट गेल्यार लोकांनी देवाक उलो मारपाची पाळी येतली. पळया स्मार्ट सिटीची अर्दकुटी कामां दाखयता आमचो रिपोर्टर विन्सन रोजारियो. हिंगा आल्तीन सटिया फ्रॉम आयटिया सटिया तूं बाटल्यान तर वयतलो जाल्यार तिका तो रोड तेणी क्लोज केल्लो आहा. आनी आतां तुका पळय म्हाज्या फाटल्यान दिसता तिका ती एक बॅरिकेड आहा. सो बॅरिकेड ही मदेंच रस्त्यार घातलेली आहा आनी बॅरिकेडाच्या एका तिका एक इंडिकेटर लायलेलो ना. ही आतां फर्स्ट बॅरिकेड जाली. सो हे बॅरिकेडीक हिंगा एक इंडिकेटर लायलेलो ना. आतां स्ट्रीट लायट आहा म्हण ओके. आनी केन्नाय तर पावस पडलो, आतां पावस स्टार्ट जाल्लो आहा आनी तर ही स्ट्रीट लायट तर गेली जाल्यार ही बॅरिकेड आहा म्हणून हिंगा कळपाची ना. सो ते हे बॅरिकेडीक एक इंडिकेटर घालूंक जाय आसलो. सो हिंगा इंडिकेटर ना, बॅरिकेडाकूय हे ना. सो हे आतां तूं हिंगा आल्तीन सटिया तर बाटल्यान वयतलो जाल्यार, कित्याक आल्तीन सटिया बाटल्यान वचपाचो हो रोड तेणी बंद केल्लो आसा. सो तशीच आतां हिंगा आनीक एक बॅरिकेड आहा. सो आतां तुमी पळय हे म्हाज्या फाटल्यान बॅरिकेड दिसता पळय तिका, हिंगा एक तिका लायट घातलेली ना, कांय हे ना. सो तशीच आतां हिंगा एक सेकेंड बॅरिकेड घातलेली आसा. सो हो आतां हितून सटिया येता पळय दुसरो रोड फ्रॉम जॉगस पार्का कडेन सटिया येता पळय तो तिगा सटिया हे म्हाज्या फाटल्यान येता ते जॉगस पार्का कडच्यान सटिया येता पळय तो रोड, तो आतां हे हिंगा एगेन बाटल्यान वचपाचो रोड. सो तिगाय आतां फूल बॅरिकेड घालून पळय तुवें म्हाज्या फाटल्यान तिका बंद केल्लें आसा, पूण एक इंडिकेटर घातलेलो ना. पळय हें तुमकां आतां दिसता तें जुंता हावजाच्या सायडीक आनी ऑपोजीट टू ADC बिल्डींग एंड ऑपोजीट टू सिवील सप्लाय गोडावन. आतां न्यू इयराक फर्स्ट डेयाक 1 जानेवारी एक डेथ जाल्लो बिकॉज ऑफ हेंचे निग्लिजन ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर. कित्याक तिका इंडिकेटर घालूंक नासले आनी इंडिकेटराचेर अश्यो हे नासल्यो, रस्त्याचेर बॅरिकेड पोल मारून सांडलेलो. सो आतां जानेवारी जावन फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील, मे हे आतां हेंचे ऑफिसर आहा ते 5 म्हयन्या भितर इसरले. पूण आतां होच प्रॉब्लम जाला, आमी इसरोंक ना अजून. सो आमी इसरोंक ना, आमी ते ट्रॅक करीत आहा, ट्रॅक धरीत आहा आनी आतां 5 म्हयने जाले हांकां ते हेचो उगडास गेलो, दे फॉगॉट. आनी ही आतां हिंगा बॅरिकेड मदें घालून दवरलेली आहा रस्त्याचेर, पूण तिका इंडिकेटर बा कांय घातलेलो ना. हो एक लायट हिंगा फ्लॅश बा कसलीच ना आनी हे रस्त्याचेर मदें आसा पळय. आतां हिंगा ही स्ट्रीट तर लायट गेली, हिंगा कोण 2 व्हिलर्स वयता पळय तेंची सेफ्टी कितें आहा? हे बॅरिकेड घाल्या तिका इंडिकेटर घालूंक जाय आसले, हिंगा सेफ्टी कितें आहा? सो हिंगा सुद्दां तूं आतां बाटल्यान वयतलो जाल्यार आनी तर तूं सदांच्या भाशेन कोण नॉक आसलेलो तर फास्ट येता. सो तेणें कितें करपाचें? गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. फटीची नोकरी, जायरात आनी सायबर गुंडगिरी आनी खंडणी घेवपाच्या सायबर गुन्यांव प्रकरणात एकल्याक धरलो. पळयात पुराय बातमी. सायबर गुन्यांव पुलीस स्टेशनात केस नोंद केल्ली, जी एका बायलेचे कागाळीचेर आधारित आशिल्ली. आरोपी व्यक्तीन सामान्य हेतून वागून फॅब कंपनीत रिक्त जाग्या खातीर फटीची नोकरी जायरात उजवाडायली आनी टेलिग्राम ॲपा वरवीं कागाळदाराक
संपर्क साधलो. तांणी तिका व्हिडिओ कॉलावरवी ऑनलाईन मुलाखती खातीर हाजीर रावपाक सांगले. त्या वेळार कंपनीचे प्रतिनिधी म्हूण आपूण तिका कपडे काडपाक जबरदस्ती केली आणि व्हिडिओ रेकॉर्ड करून स्क्रीनशॉट घेतलो. हाचे उपरांत आरोपी कागाळदाराक ब्लॅकमेल करपाक लागले. कागाळदाराक फाटले 2 म्हयने आरोपीन त्रास दिल्लो. या काळात आरोपीन कागाळदाराक धमकायली. कर्नाटकांतल्या बेंगळुरात मेळची ना जाल्यार तो तिचो व्हिडिओ आनी चित्रां भौशीकपणान सुट्टलो अशें सांगले. पुलिसांनी एक सापळो घालो यत्न करून आनी बरोच तेंप फाटलाव केल्ल्यान आरोपीक धरपाक हांकां यश आयले. आरोपीच्या फोनाचेर रेकॉर्ड केल्ले पिडेस्ताचे व्हिडिओ मेळ्ळे. सायबर फॉरेन्सिक तपासणी खातीर फोन धाडला. PI दीपक पेडणेकार, सायबर क्रायम PS रायबंदर हांचे खाला फुडलो तपास चालू आसा. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. मडगांव पोरण्या मार्केटा कडेन पुरुमेताच्या फेस्ताची फेरी भरपाची आसा. पूण ही फेरी महामार्गा कुशीक भरिल्ल्यान लोकांच्या जिवाक धोको निर्माण जावपाचो भंय मडगांवकारांनी उक्तायला. तशेंच मडगांव नगरपालिका आनी हेर सरकारी अधिकाऱ्यांचेर उच्च न्यायालयान जात्रेचे नियंत्रण करपी आदेशाचे उल्लंघन केल्ल्याचो आरोपूय सावियो कुतिनोन केला. 7 दिसांचे पुरुमेताचे व्हडल्या फेरयेचो विशय आता बरोच तापट जाला. नगरपालिकेक लोकांचे पडिल्ले ना, फक्त येणावळ एकठांय करतात. फेरयेन फक्त दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां करता. फेरी म्हळ्यार घोड बंगाल अशें मडगांवच्या शॅडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कुतिनोन सांगले. जात्रेन जाल्ले उल्लंघनाचेर जपसालदार आशिल्ल्या अधिकाऱ्यांचे नाव दिवन उच्च न्यायालयान अवमान याचिका दाखल करपाची शिटकावणी सावियोन दिल्या. पळयात. इलॅबोरेट केल्ल्या 3 जागे दिल्ल्या. एनी वन प्लेस शूड बी अलॉटेड फॉर द ओके. पयलीं कितें जातालें, पयले लोक तितलो नासलो, तितलो ट्रॅफिक नासलो, तितलो पॉप्युलेशन नासलो, तेन्ना चलतालें सगळें सिस्टम. आतां तें चलपाचें ना, कित्याक आतां हायवे जाल्ले आहा सगळे आनी हायवेच्या सायडीन फेरी घालप इट्स व्हेरी डेंजरस सिट्युएशन. कित्याक लोक फकत हांगा गाडयो चलपाना, हांगा लोकूय चलतले. सो लोकांक हांगासान थंय क्रॉस करचें पडटलें, थंयच्यान हांगा येवचें पडटलें आनी बस थांबतल्यो, हें सगळें आहा हांगा सिस्टम. सो हांगा लोकांक कितें अपघात जावपाची शक्यताय आसा, प्लस गाड्यांची शक्यताय आसा अपघात जावपाची. प्लस तेणी जे हांगा हें कितें नो पार्किंग म्हणून बोर्ड घातिल्ले आहा, कितले जाण फॉलो करतले ते आनी हू वील बी देर टू लूक आफ्टर दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. आनी दुसरी वस्त ताणी जे बोर्ड्स घातिल्ले आहा लांब लांब, ते आतां पावसाचो काळ येतलो तेन्ना ते बोर्ड आतां समज ते प्रेशरान जशें मुंबय तो ट्रेजिडी जाल्ली ते भशेन जावपाक शकता हांगा. सो वॉट इज दिस थिंग एक्चुअली म्युनिसिपॅलिटीचे जागे ते म्युनिसिपॅलिटीक ताचो रेवन्यू वचपाक जाय आशिल्लो, पूण ते बोर्ड्स आर ऑल इलिगल. सो दीस इज हाव द गव्हर्मेंट वर्क्स. Very shame to say that Goa government हे भाषे काम Morgaon municipality is least concerned about the interests of the citizens. Thank फकत पयशे करपाक जाय. They are not bothered how the citizens live in this sort of situation. चड कोण माडेल लोकांक बरे त्रास जाता, but they are least bothered. They want their income, and their income, of course, their income is not only the official income, the unofficial income also. So there is no transparency in anything that the municipality does here. And this is the biggest problem, because the interests of the citizens are not taken into account at all. कांयच परवाब करनाय ते लोकांची, जाय ते कोत्ताय. आनी it is like they used to say in Portuguese, quer posse iman. We are the ones who are ruling here, so you listen to us. Then they are not bothered about the court orders. They are not bothered about anything. येवपा कारण म्हळ्यार कितें, ही आतां फेरी घालपाक सुरवात जाल्ली आहा. आनीक ऑर्डर आसा हायकोर्टाची 2015ची, आनी त्या ऑर्डरी प्रमाणे ऑप्शन दिल्ले आहा. आनी ऑप्शन कोणाचेर हें दिल्लें ऑन द बेसीस ऑफ फूल सजेशन. जे ऑथॉरिटीज आहा हे फेअर परमीट करपाचे, त्या ऑथॉरिटीजान 3 ऑप्शन दिल्ले, 3 स्पेसीस दिल्ले जंय फेअर घालपाक शकता तशें. आनी त्या प्रमाणे हायकोर्टान एग्री जाल्ले की खंयचे जाल्यार एक ऑप्शनाचेर ते करचे म्हण. ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी अशें म्हणून डिफरंट प्लेसीस अशें. आतां हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे ऑथॉरिटीज आहा ते ए ऑर बी ऑर सी जावपा सुवातेर A+B+C प्लस सगळेच हे ऑक्युपाय करपाक शकता. आनी फाल्यां पार्किंग खंय, ओके. आतां सेकंडली तुमी जेन्ना स्टॉल घालता
पळया न्ही कोणा दिवपा जाय ती तुमकां जे होलसेलाचेर कोण कोणाक तुमी अलॉट करतात आनी मागीर ते ब्लॅकान विकतात असले जाता आनी जे कोण जेन्युइन ओरिजिनली जे कोण आसा तांकां मागीर स्टॉलच मेळना कित्याक तांचे गॉडफादर कोण आसना हांगा गॉडफादर चड जाल्ले आहा आनी स्टॉल त्या कारणाक लागून वाडपा लागल्या अननेसेसरी आनी जो कोण जेन्युइन हें आहा तो भायर पडटा वो तो खंय तरी कोणशा पडटा आतां आमी जे आयकता ते प्रमाणे एक स्टॉला फाटल्यान 3 मिटराचे काय 4 मिटर काय 3 मिटराचे स्टॉल आसा ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा दॅट 2 मिटराचे सो ताका एक स्टॉल आसा जो तेमी स्पेसिफाय केल्लो आसा सायज ताका 9,600 रुपया चार्ज केल्ले आहा इट इज इन्क्लुझिव्ह ऑफ सोपा म्हणटा ते आनी इन्क्लुझिव्ह ऑफ GST आतां आमी हेजे मुखार आनीकूय आमी इन्क्वायरी करतले की सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले पयशे म्युन्सिपालिटी दिवपा आसा ते म्हळ्यार हें जे अंडरस्टँडींग जाता आमचे कडून येता आतां ऑफिशियली कांय ना आमचे कडेन हातीन पूण आमचे कडून येता की ह्या व्हेंडरा कडे पयशे घेवन सोपो कॉन्ट्रॅक्टराक म्युन्सिपालिटी पयशे दिवपा आसा हे अरेंजमेंट आमकां सामकें खंय तरी बरें सस्पिशियस लागता कित्याक आमी हेंवूय आयकल्लें आहा की सोपो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ताका कितले दिवपाचे हे कांय हे कावन्सिलर्स आनी चेअरपर्सन हे ठरयता म्हळ्यार कितें की एक तुमकां रेट फिक्स करपाक आनी तेजे वयले आहा ते मागीर शेअरिंग जाता सो हे भाशेन हें करता बट एट द कॉस्ट ऑफ मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिल पब्लीक ट्रेजरी आमी सांगपाक कितें सोदता तुमी हे जे फेरी आहा ते तुमी लोकां खातीर करता म्हण दाखयनाका आमकां भरपूर खबर आहा हे तुमचे ओन इंट्रस्टाक आनी कोणा तरी फाटल्या दारांतल्यान हे पयशे करपा खातीर हें सगळें कारस्थान चल्लें आहा ट्रान्सपेरंट कांयच ना जे वेंडर आहा ते त्रास काडटा ते काडटातच तांकां कितले लॉस जाता लॉस जायना ते तांकां खबर आहा जे कोण हिंगा स्टॉल चलयता ते ब्लॅक स्टॉल्स म्हणून सो ते ब्लॅक स्टॉल्स म्हणजे ते मातशें कितें एलोबरेट करून या सी हिंग कितें आसा सर्टन जे सम पीपल इन पावर इट मे बी कावन्सिलर चेअरपर्सन कोण तांकां एक हेंच अलॉट करतात स्टॉल आनी बरें प्रायम लोकेशन आहा ते बरें सामके हेजे चड गिरायक जावपा आसा तसली स्टॉल तांकां एक सकट दितात पूण सामकें बरें हें करून एक नांव घालून सेपरेट नांव घालून आनी मागीर ते काडटा आनी दुसऱ्याक ब्लॅकान विकतात एट अ प्रिमियम आतां 9,600 ऑफिशियल जाल्यार तांकां 12,000 पडटले एक स्टॉल सो हे भाशेन हें कारस्थान चल्लें हांगा कितलीशीं स्टॉलां ब्लॅक स्टॉल्स शंबरांनी म्हणपा जाता कित्याक एकलो 50 घेता म्हण आयकता आनी घेयना जाल्यार मागीर झगडीं चलता म्युन्सिपालिटीन गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकार. वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकार हाणें सुरू केल्ली रोबोटिक्साचेर फ्री कार्यशाळा घडोवन हाडली. सिद्धलिंगेश्वर कम्युनिटी हॉल मंगूर हिल वास्को हांगा ही कार्यावळ जाली. हे कार्यावळीचें नांव रीच म्हळ्यार रोबोटिक्स फॉर एव्हरी चायल्ड अशें आशिल्लें. पळयात कांय खीण. आज क्युरियस माइंड्स आनी म्हाका दिसता आज रोबोटिक्स कॅम्प हांगा दवरला जाचो हेड आमचो वास्कोचोच योगेश केरकार आसा आनी खूब बरें दिसता आज तुमी भुरग्यां भितर पळयलेले इतलो उत्साह आसा. आज हे सगळे मिशिनाचो जमानो आमी म्हणटात आनी तातूंत भितर रोबोटिक्स हे खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी त्या भुरग्यां पर्यंत पावचें ताच्या भितर अवेरनेस जावचें आनी भुरग्यां भितर जो आमचो टॅलंट आसा आमी पळयलां की भुरग्यां भितर खूब टॅलंट आसा तो मोबायलान पळोवचे पेक्षा असले कॅम्प सपोज ऑर्गनायज केले तातूंत भितर तांकां अवेरनेस तर जातलेच रोबोटिक्साचे पूण एक मिशीन सादारणपणे कशें चलता नाल्यार ऑटोमेटेड सगळे मिशीन्स आज आमी जी पळयतात ती कशी सगळें ताजें चालन आसता ते तांकां प्रॅक्टिकल यूज हांगा शिकयलो वता. तांकां सगळ्यांक म्हाका दिसता भुरग्यांक एक किट दिल्लो आसा 2 भुरग्यांक आनी भुरग्यां भितर एक जे टॅलंट आसा म्हणजे एक स्कील हें एक प्रकारचें स्कील आज आमी स्कील इंडिया म्हणटा भुरग्यांक फुडल्या पिळयेक आमी स्कील करपाक जाय तांकां स्कील सगळें शिकोवपाक जाय त्या खातीर हो कॅम्प आसा. आनी हाजेय पयलीं पळयलां की कंप्युटर नॉलेज म्हणजे आतां जेन्ना जॉब्स तुमी खंयच्याय जॉबाक वता तेन्ना कंप्युटर नॉलेज तुका हें कळपा जाय तें कळपा जाय हें सगळें ते हें दाखयतात. तशेंच म्हाका दिसता फुडलो जो काळ येतलो तो ऑटोमेटेड सगळो आशिल्ल्या कारणान रोबोटिक्स हाजे एक्सपिरियन्स कोणाक आसा ताका खंय तरी प्रेफरन्स मेळूंक शकता आनी ताज्या खातीर ह्या भुरग्यां भितर आतांच हे रोबोटिक्साचे हें भितर घालप आनी तांचे भितरले जे टॅलंट आसा हांव म्हणना की सगळे हांगा एक 20-25 भुरगे आसा ते सगळेच हातूंत इंट्रस्टेड आसतले पूण तातूंत भितरले 15-16 जाण इंट्रस्टान सपोज हें फुडें व्हेलें जाल्यार म्हाका दिसता तांची स्कील वाडटली तांकांय फुडें अशें हे भुरग्यांची पयली उमेद पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हे अशेंच चालू दवरपाचें सरान आमच्या MLA सरान प्रत्येक वॉर्डान आनी तांकां देव बरें कर म्हणटा तेंच्यान आपणाचो एक बहुमूल्य वेळ आमकां दिल्लो आसा तेज्या बद्दल आनी आमचे योगेश केरकर सर आनी सायमन सर थँक्यू वेरी मच. की ल्हान वयान हे असले रोबोटीक आतां ह्या काळाची सारकी गरज आसा की भुरग्यांक बिजी दवरपाक कितें एक्टिविटीज हांगा हेंच्यांनी चालू केल्या ती अशीच फुडें बी
आमकां हेजे आमच्या वार्डान फुडल्या वार्डान अशें चालू करपाचें चालू दवरपाचें अशें मागता आनी ह्या भुरग्यांकूय एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा की हे टॅलंट शिकोवन घेवन फुडें वयर सरून तेंचो फ्युचर घडोवपाक. भुरग्यांचे मायंड हे एजीचेर 8 वर्सां 9 वर्सां हे एजीचेर एक म्हणल्यार ओपन प्लेग्रावंड आसता तितून तूं जाय तितले भरता तेच भुरगे फुडें व्हरता लायफान तेजे एम्बिशन किंवा मोटिवेशन जाता. अशें आमी आमचो कंपनीचो ऑर आमच्या फावंडराचो म्हणजे मनोज सराचो हू इज एन एअरफोर्स ऑफिसर तो कोल्हापूरच्यान जे हे सगळें काम करता तेजो उद्दिश्ट एकूच आसलो की नर्चर द अर्ज टू क्रिएट इन द यंग मायंड्स. सो हे आमी उद्दिश्ट फुडें घेवन फुडें सरले. दुसरें उद्दिश्ट म्हटल्यार जें म्हाका आवडलें पर्सनली ताका लागून हांव फुल्ली ह्या मुवमेंटान इनवॉल्व जालो दॅट इज मेकिंग रोबोटिक्स एक्सेसिबल एंड अफोर्डेबल फॉर ऑल. अशें दिसता म्हाका की अशें तांकां ट्रेनिंग दिलें तो गरीब जावं रीच जावं ल्हान जावं व्हडलो जावं सगल्यांक देवान एक अशी बुद्धी दिल्या की तो बुद्धी आमी पळयला की सारको कमीत कमी शिकतलो पासून इस्कॉलान पास जावना पूण तो टॅक्निकल फिल्डार खूब यश मेळयता. सो हें म्हाजें म्हणणें आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. भारताच्या मार्शल आर्ट समाजा खातीर म्हत्वाची घडणूक घडोवन हाडून गोंयच्या शिका पाटकाची जू जित्सू आशियाई संघटनेन आशियांतल्या फायटिंग जू जित्सू शिस्तबद्धतेचो मुखेल रेफरी म्हूण नेमणूक केल्या. जू जित्सू आंतरराष्ट्रीय संघटनेची मान्यताय मेळिल्ली ही संघटना आशियांतल्या जू जित्सूची उदरगत आनी नियंत्रणाचेर देखरेख दवरता आनी आशियांतल्या ऑलिंपिक कावन्सिलाचो वांगडी आसा. आशियाई पावंड्यार 5 विशय हुमकळत आसात. तातूंत डुओ, शो, जिऊ जित्सू आनी संपर्क विशय आसात. शिखा पाठकाची ही नेमणूक तिच्या ह्या मळार आशिल्ल्या समर्पणाची आनी अनुभवाची गवाय. ही प्रतिष्ठीत पद सांबाळपी ती पयली भारतीय आनी आशियाई. फाटल्या वर्सा रियादात जाल्ल्या संवसारीक झुजारी खेळा सर्तीत शिखा पाठकाची झुजा शिस्तबद्धताये खातीर पयलो आशियाई रेफरी म्हणून वेंचून काडलो. कझाकिस्तानात जाल्ले यूथ जू जित्सू वर्ल्ड चॅम्पियनशीप, थायलंड JGIF ग्रँड प्रिक्स, थायलंडात जाल्ल्या वर्ल्ड कॉन्टॅक्ट कप ह्या सारख्या वेगवेगळ्या आंतरराष्ट्रीय सर्तींनी भारताचे प्रतिनिधित्व केल्ल्यान तिचो प्रभाव चालूच आशिल्लो. तशेंच ग्रीसात जावपी संवसारीक आनी युवा जू जित्सू चॅम्पियनशिपा खातीर तिची निवड जाल्या. नवो मुखेल रेफरी म्हूण शिखा आशियांतल्या 44 देशांतल्या सगळ्या झुजारी विशयांक रेफरी शिक्षण कार्यावळींचे व्यवस्थापन आनी विकास करपाची जापसालदारकी सांबाळटली. With the Jiu-Jitsu Asian Union, almost around 44 countries are affiliated and actively taking part in Jiu-Jitsu. So, as in head referee, it's a very challenging responsibility. I can say that I have to take care of Asian referees. I have to help them to learn and grow themselves as in a referee. So, my main responsibility will be to conduct a referee education program, seminar, workshop, and training for the young referees. So, I mean, it's a very big opportunity for me to stand as an Indian and to serve myself for my country, and now I have to serve myself for my Asia also. This achievement, I mean, I cannot share into my words because I'm involved in Jiu-Jitsu from last 6 years. I think on the basis of my performance, my achievements and my capabilities, JJU has given me this responsibility, and I'll try my level best to serve myself as an educator. I'll try to help young new referees to learn, to grow and to work together and to join our referee family. As we all know that Jiu-Jitsu is a part of upcoming national games, and soon we have a South Asian Championship in India in the month of September, and I had requested Indian Federation to start Jiu-Jitsu activity program here in Goa. We already started. Recently we had a seminar in Don Bosco College, Panjim, and we are going to start with many activities in Goa also. So I'll try my level best to prepare official as well as coach, and the most important part, the pillar, is athletes. I'll try to train few athletes and coaches to learn this sport and create our strong Goa team for the upcoming national games. I have been getting a continuous support from my family. As I can say, before marriage, my mother, she was always there behind me, and she gave me a continuous support. As when I was in class 8th, I mean, from the childhood I started with my judo journey. I was a judo player, and now after marriage, now I have a 4 years of kid,
and I have so much of responsibility for my house, for my professional work. So I can say that now in current phase of my life, my in-laws are my full support. I mean, my husband, my father-in-law, my mother-in-law, they are continuously pushing me to just grow, learn and achieve. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीष परब आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसोपरांत परतून एकदा येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. मांद्रे सावंतवाड्यार देवगतीचा फेरा ह्या नाटकाचो प्रयोग सादर जालो. थळाव्यांनी नाटक पळोवन गर्दी केल्ली. पळयात नाटकाचे कांय देखावे. समजला मा होय समजलं मग आता चालू पण चहा मला चहा हवी चहा यस आज या दिवशी तू आम्हाला सोडून गेलीस तो दिवस म्हणजे मकर संक्रांत असे मला काय मी त्या दिवशी जन्मलो होतो आई तू होतीस ते दिवस आणि आताचे दिवस या घरात कोणी नाही. कोबीच्या आवाजापेक्षाही सुंदर म्हणजे मी इथे आल्यावर तुझ्या गाण्याच्या रियाजात खंड पडला वाटतो कसं असेल तर मी निघालो नाही माहित आहे अगं मी आकृतीने तुला भेटायला आलो जर तू दुसरे तुझे बोलू लागलीस तर मी का म्हणून चुकलंच बाई माझं यापुढे ना रागवणच बंद मग तर झालं पण नियतीला पटलं नाही ते आणि काय झालं तुमच्या मुलीचं काय झालं ते वेगळंच काही टवाळ कोणाच्या नजरेत आणि त्यांनी त्याचा विचार पुरवला. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गावकार आणि संगीता ओली. FC गोवान केरळ ब्लास्टर्सांक हारयलो. 4-3 अशा फरकांनी ही मॅच सोंपली. म्हापशा धुळे स्टेडियमांत जाल्ल्या भाऊसाहेब बांदोडकर यादिस्तीक करंड सर्तींत केरळ ब्लास्टर्स आणि FC गोवा हांचे मदीं फायनल मॅच जाली. FC गोवान केरळ ब्लास्टर्सा आड पेनल्टी शूटआउटान रोमांचक जैत मेळयले. FC गोवान 4-3 अशी स्कोर लायन करून मॅच सोंपयली. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार. येता त्या सप्तकात हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यता आसा. थोड्या सुवातांनी गडगड घालत पावस पडू येता. देखून राज्यांत उष्ण आणि दमट परिस्थिती तिगून उरतली. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. आयचे चडावत आणि उणे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.